Like, subscribe, and get notified. Albert Pinheiro, Mateos Gracious, Valerian Fernandez, and 95-year-old Domingo Costa are all passionate farmers. Their fervent appeal is not to destroy their farms. They are upholding centuries-old tradition of growing the unique Asgo Khorgud variety of salt-resistant rice in the lap of Zuari River. Even a bridge on stilts and service roads will forever destroy the clayish khazans of Lotoli. They say the government should work out other means of regulating traffic and speed limits and work on the old bridge rather than destroy their thriving fields. हे मुझे काजान फील्ड, हे मुझे फील्ड, हे शेत मुझे पळय हांवें रोयलां, काल पेडयलां तें शेत. आतां उदक आसा म्हूण आख्खें ताम दिसता आनी उदक सकयल येता सगळें ताम दिसतालें. हे शेताचेर म्हाका गेले ते फाटी 35 sacks जाले. 35 sacks, more than 1 point something tons I removed from here. सारकी हेल्दी फिल्डची कांय करपाची गरज ना. आतां आमी रोयले, एक पाटी रोयले, मातशें खेडोवपाक जाय, मागीर ऑक्टोबरान 115 डेजांनी ते कापपाचे. फक्त कापपाक आमकां मातसो ट्रबल जाता, कित्याक हे वयर उबें रावना, हें आड पडटा, मागीर बायलांनी लायन तें काडचें पडटा. आतां ती मशिनरी येवंक ना. मागीर आमकां गव्हर्मेंट ड्रेसींग दिता, मिनिस्टर आसा तो ड्रेसींग दिता, तेज्या पयलो MLA दिता, तें इजी जाता आमकां. पूण हें मातशें आमकां निवपाक बायलो लायचें पडटा. पूण आमी हे शेतां मोगान करता, कित्याक आमकां थोडेशे पयशे येता स्लूज गेटीचे, ते आमी युटिलायज करता फील्ड मेंटेनन्स, सगळें फील्ड शेत आमचें मेंटेन करपाक. तो आमी पाड धरिना शेतांक, केन्नाच पाड धरिना. आतां फकत मिस्टेक जाता कोणाची, समजून खाजान कसलें आतां नुवें लँड आसा, माजोर्दा आसा, तेकाय खाजान म्हणटा. पूण हे आमचे जुवारी रिवराचेर काडो चिकोलो, तेंची रेंव आमच्या हिंगा खाजनान चलपाक जायना. आतां हाताक धरून चलचें पडटलें. पर JCB आख्खी भितर गेल्ली फाटी. हें खाजन डिफरंट सारकें, आनी हाका पयशे लागना. आमी तेजेर मॅन्युअर कांयच मारिना, आमी टोटल ऑर्गेनीक. त्या पासर आमकां कितेंय कोणें कितेंय पळय ऑफर देखून केलें जाय, कॉम्पन्सेशन काय बरो आमचो भांगराचो मिनिस्टर, युनियन मिनिस्टर, ताणें सांगलें तुमकां बरें कॉम्पन्सेशन दिता. तो बाबडो नेना हांगाचे हांवें म्हणलें नाका, आमकां शेतां आमची जाय. लोक म्हणटा आमचे कडेन धांवन येता ओवर आपलें म्हूण, आनी तुमकां इतलें बरें तूं आमी ना म्हणटा. मातसो समजलो तो, ताणें म्हणलें वचो आनी टॅक्नोलॉजीन म्हणलें वचोन पळया ती शेतां कशीं कितें तें. आनी तेवूय येयले आनी तेवूय समजले एक्चुअली आमच्या काजान कितें तें. आमी गोवोरमेंटाच्या बराबर कितलेंय कॉपरेट करपाक रेडी आसा, पूण आमचें पोट. आमी काय बरें कॉर्पोरेट जाले तांकां, आमचें पळय आसा हें मिसींग लींक येता तेन्ना आमी जाय तें दिलें तांकां, आमचीं शेतां दिलीं, एकूय जाप काडूंक ना आमी. काल ते येवन पडून गेले परतून, ते म्हणटा ना काडपाक जायना. तरीकूय आमी इतले होपफूल आहा, CM येवन आमच्या एक्सप्लेन करतलो म्हूण आमच्या फार्मरांक. आनी फार्मर आपलें कितें पळय मनांत आसा तेका सांगतले, तोय समजून घेवपी बरो शांतीचो आमचो CM, एकदम बरो. आतां ते 2016 तोय नासलो, हांवें प्लॅनिंग करता तेन्ना PWD मिनिस्टर आसा तेजे कडेन आसा तेन्ना तोय नासलो. पूण हें सगळें जालां, तें मातशें जालां. आतां तांकां एडजस्ट करचें पडटलें. म्हजे कडेन विचारलें जायत खंयच्यान व्हरचो, हांव सांगूंकच शकना, कित्याक खाजनाचेर तूं गेले कोणाचें ल्हानूय शेत वयता जाल्यार एक फॅमिलीचें शेत वतलें. तर म्हजें सालवार करून हेचें सालवार तेजें वचत, तें म्हाका बरें लागना, हांव सांगत ना. आनी दुसरें म्हणल्यार आनीक बेश्टीच एक न्यूज जो जाला, तो एसेंब्लींतूय उलयलो आमचो आल्दोनचो MLA. 2 ग्रूप आसा, एकलो म्हणटा स्टिल्टांचेर, दुसरो म्हणटा रोड वायडनींग. तशें कांयच ना. म्हजे कडेन आतां ग्रामसभाची मिटींग आहा, अलायनमेंट 7 नाका म्हूण, टोटल अलायनमेंट 7 नाका म्हूण आसा म्हजे कडेन. आमी सगळे एकूच आहा. एक ग्रूप आसा तो म्हणटा आपणा आम नाका म्हूण. आमी म्हणटा ती ब्रिजीस खाजनांतले व्हर नाका, ते आमूय ते ब्रिजीकूच लागता. आनी कांय ना, ती मिसअंडरस्टँडींग अशें कानवे करून दाखयलां, कितें समजना. आमचे मदें कसलेंय डिफरन्स ना. तांकां फकत आम नाका म्हणटा, आमी म्हणटा बाबा ब्रिजीच नाका, कित्याक आमूय आमच्या शेतांतल्यानूच क्रॉस जाता त्या ब्रिजीक कनेक्ट जावन. तो हें प्रॉब्लम जाला. आतां एक तो व्यू करून बाबा डिफरंट ऑफ ओपिनियन्स, कांय ना डिफरंट ऑफ ओपिनियन्स. ते आम नाका म्हणटा, आमी बाबा म्हणटा ही ब्रिजीच नाका अशी. वी आर ऑल विलेजर्स.
आतां कोणाचें कसलें एप्रिहेन्शन आसतलें तें हांव जाणा. आतां ह्या शेतांतल्यान ती ब्रीज वचना जाल्यार आनी खंयच्यान वयतली अशलें जातलें तर तें चिंतप. पूण आतां आमकां एक्विजिशनाची पब्लिकेशन येयलां देखून आमी 3 years जाल्या आमचेर सुरी मारल्या तो वयर आसा तकलेचेर केन्नाच पडोंक शकता शकत. तेकाच आमी धांवता हांगासान थिंगा. आमी अशें चिंतून ना सपोजिशन न्हय हायपोथेटिकल न्ही बाबा आमचे फाटल्यान येतलें तितलें ना तें येयलां आमचेर. तो आमी विनंती करता प्लिडींग करता. आनी दुसरें म्हणल्यार हें आमचें एजिटेशन न्ही हें आमचें मिशन. फ्रॉम 8 to 8 हेवी ट्रॅफिक वील नॉट गो अशें करून एडजस्ट करपाचें पडटलें. एंड देन when you reach to your bigger highway then you race. So these adjustments have to be done. And if you go in other state it must be there. I have also travelled. They don't allow this heavy track from certain time to certain time. And there is speed limit also. So all these things can be done. See, positive thoughts are very important. Now I am so happy because the dialogues have started on this. And some solution will come. I know I am very positive about our CM. Very, very, very soft spoken person. And with our golden minister on top, Mr. Gadkari ji, I am very hopeful that he will save our Kazan and he will save our fields. And our MLA also has been mediating very much in between us. Otherwise these dialogues would not have happened. These dialogues should have happened long back when others were there. At least now he is there. He knows us. Personally he knows us. So no, he knows what exactly it is. So he has started one dialogue between ministry and us, between government and us. And we are coming to a nice solution. And I am so positive that our Kazan, we would be ready to give it for development. But then what happens to those fields who are gone? What about those farmers? Even 10 farmers, forget other fields 30. What about those 10 farmers whose field is gone totally? When they talk about stilts, it will go on stilts, say 40 meters. Down below, this crop requires sunlight and mist type of a rain when it is planted. हांव शेत रोवपा लागल्यार सुमार 50-5 वर्सां जालीं. ही पयलीं सामकी भाटी आशिल्ली. जेन्ना हांव रोवपा येयल्लो हिंगा शेत एक कोण म्हाका शेतकार म्हणूंक लागलो हो कोण पिसून शेत रोवपा येयला. पूण हांवें तें सारकें म्हज्या लायफान म्हाका जाता तितलें काम केलें हिंगा आनी शेत वयर काडलें. आतां सगळें शेतां पेक्षा उंच आहा आनी कोणाचें सगळ्यांचें शेतांचो पाड जाल्लें आसा आनी म्हजें कशें लागलें तें पळय. आनी तें आनी काम करपाक बरें करपा लागून हांव मनीस काम करतां आनी शेतांत कोण काम ना. हांव स्वता हिंगा काम करतां. शेतां येता हें काडटां उठयतां लायतां म्हाका जाता तेन्ना. आतां म्हाका चड जायना म्हणटून आतां मनीस लायले काम करपाक. आयज 3 दीस जाले काम करतात. हांगा कसलें पीक काडटा तुमी? हिंगा फकत आजगो कोरंगूट आनी दुसऱ्या शेतांनी भात कसलें जायना. आमी गोंयचें आजगो स्पेशल तें खाजनातून रोयतात आनी तें खाजनार रोयतात तें शेत हिंगा आनी दुसरें भात जायना. हिंगा तें मळयना आनी तें मळूंकय मेळना आनी तें जायना बुडटा आनी कुसता. हे इतले दीस पावस पडला तरी पासून कशें थोडें रावलां थोडें कुसलां. आतां तरी इतलें काम करून आतां म्हज्या हितून म्हज्या 6000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. आतली मोदींच्या इंतल्यान ब्रीज वतात खंय आनी ती शेत ब्रीज गेली जाल्यार म्हाका शेत रोवपाचें ना. तें शेत रोवपाक मेळपाचें ना. ते जमीन आतां तितली जमीन जाली आनी बाकीची जमीन पाड जातली आनी म्हजें काम केलें तितलें सगळें निर्फळ. काम केन्ना मेळचें कांय मेळचें ना. कोणाच्यान तें रोवपाक जावचें ना. कित्याक हे चिखलान माती घातली उपरांत पांय भोंवपा जायना. एक सॉयल दॅट इज अलुवियल सॉयल आनी तो कसो बांदलो असलें शेतां म्हाका दिसता. पाडे शेतां पळयता पाडे जमीन पळयता टीव्हीचेर ब्राजीला पळयता जायते अमाझॉन रिवर्स आनी ते असले शेतांनी ते हें घेवन भोंवतात पोनेल घेवन भोंवतात घरांनी पोनेल घेवन भोंवतात. आनी ही शेतां आमचे फुडल्यांनी कोणी केल्ली नोको अशें चिखलो सगळो बांद काड चिखलाचोच फकत सॉयल आनी तितून भितर दुसरें फातर कांय उपकार ना. आनी ते बांद काडून ही शेतां आसात. ही शेतां उदकाचे भरतेचे बेडा उदकाच्या सकयल आसा बिलो सच लेवल्स. आनी असली शेतां हांव वाचता ते भाशेन खंयचे न्हय फकत आख्या संवसारांत 3 कडेन आसात. पोलंड, इराक आनी गोवा. आनी ते आतां बॉम्बे आसात म्हणटात आनी ती केरला आसा म्हणटात. ते असली शेतां न्ही कित्याक दे आर नॉट. आय डोंट थिंक दे आर बिलो सी लेवल. इट इज वर्किंग ऑन द बेजीस ऑफ स्लूस गेट्स.
जेन्ना बोतेचें उदक येता तेन्ना ते आपशीं दारां बंद जातात आनी सुकतेचें उदक सुकता तेन्ना आमचीं शेतां फकत 3 feet सुमार एबाव द वॉटर लेवल एट सुकते टायमार आनी बोते टायमार दे आर बिलो द वॉटर ही फकत डायक सिस्टम डिपेंड्स अपॉन द टायड सिस्टम आनी असले शेतां आनी खंय मेळपाचें ना हे एवटी पूल काडलो जाल्यार सगळीं म्हजी शेतां न्ही ही बाकीची शेतली सगळीं पाड जातलीं कित्याक एक माती घातली जाय ती माती येवन वरून काडूंक जायना आनी ते माती आनी कांय गोरगमणी करूं जायना आनी खंय हिंगा एक फातर मेळटा जाय म्हणजे आमच्यान सोंसूंक जायना चिखलान भितर वयता दीस इज अलुवियल सॉयल आनी हे जमनीचेर भायल्यान फातर घालले बांद बांदले जायना कित्याक बांद बांदले हांवें पळयल्यात राशोल बांदला व्हडली गाडी वचपाची व्हडली गोट बांद बांदला पूण हांव एक दीस माया मायांत हांव थिंगा कित्याक लागून गेलो आनी म्हजे दोगदां फ्रेंड आशिल्ले थिंगा पळयल्यार ते शेतां सुकी जमनीचेर सगळें खारें उदक लागलें आनी उदक लागल्या उपरांत शेतकार विचारलें बाबा हें उदक कितें करून लागलें शेताक जमनीक तो सांगता पळय म्हणटा तुगेलें आनी थिंगा एक चोरी मारल्या तितून कुल्ली जाल्यात पळय म्हणटा उदक खंयच्यान येता ते बांदांत फातरांतल्यान बांदांत गुल्ली करून हें सगळें शेतां उदक येयलां ते इबाड आनी हिंगा फकत चिखलाचेच बांद म्हणल्यार चिखलाचे आतां कितें करतात गोडसाणीन भाजून फातर लायतात भाजून फातर लायल्यार बरो आसा पूण मोदें चिखलाचो मोलो आसूंक जाय चिकोल आसूंक जाय थिंगा सारको चिखलान जाल्यार कुल्लीचेर पास जावपा जाय तेन्ना घोटचे आनी ते सदां जितल्यान सुके उरूंक जाय सारके सुके उपकारना ते ओलसार आसूंक जाय सुके उरल्यार क्रंबल जातात आनी पडटात पिठो पडटात देंवन बांद मोडून वयतात पूण तें तर मातशें ओलसार आशिल्लें जायत ते घोट रावतात हेजे आमचे बांद चलता आतां हांव नको पळय एवटेन तो ब्रीज येयलो जाल्यार हें सगळें आख्खें खातर काबार मुगे हिंगा शेत आहा मुगे शेत 18,500 किलोमिटर शेत आतां ही आतां प्रोसेस कमर्शियल जायत तेम जालो सगळें हें सांगताय तें सांगताय म्हळ्यार ह्यो ब्रीज वचपाक एकदम प्रॉब्लेम कित्याक रस्तो एक पाट जाय तूं येवदां न्हू भितर तेंगे मेटेनन्स रस्तो तो आनी काडपा जावपाना आनी हें उदक पळय तें आमी आतां पयर वचोन चोयलां खंय नुवें बुवें चोयलां तें तो पूण रस्तो कित्याक तो शेत माती आनी रेंव तरी पयशान तीं वचोन चोयाय म्हणून सांग आनी सगळ्यान चोयलां मिनिस्टर पेपराची बी येयलां तें आतां बोंड फ्लडेड जालां सारकें आनी ही आमगे शेत आहा पळय तें आमगे लोटलेचें ही माती आनी रेंव ही न्ही ही चिकोल सो चिकोल आनी रेंवां आनी मातये जायत फरक आहा हांव कितें कोताय तुमी हितू लोक शेत रोयताय थिंगा आनी माती न्ही ती आनी रेंव न्ही तें माती गायली हातोर गायले काडपाचें तो चिकोल 1 मीटर तर तूं रस्तो देंवन कोरी तूं आनी तो तर तांकां व्हडलें हॅवी ट्रॅफीक तर ते वचपाक तर तांकां पळोवन तर तो चेपोवन तर तो घोटी करीत तो 1 मीटर रस्तो आहा तो ह्या वदां 2 मीटर ह्या वदां 2 मीटर वाडतालो आनी 5 मीटर जातालो ती ऑल ट्रॅफीक तर आमगे इंडस्ट्री एरिया बी व्हरपा जाता तांकां आनी एक रूट फायंड आवट कोर न्ही आनी तांकां मातशें खुंयच्यान लॉंग शॉर्टकट पट म्हूण लोकांक माडून वचना काय तुमी शॉर्टकट पट म्हूण गोवोरमेंटाक पयशे आहा ते गोवोरमेंट पयशे घेयना ते आमगेले पयशे लोकांगे टॅक्सा बेक्साचे गोवोरमेंट कोण दिना पयशे आनी सेंट्रल गोवोरमेंट कोणचे पयशे ना आमगे ते सगळे बीन पयशे काडटाय सगळ्याचे एक खावपा देखून वचूचे ते पयशे काडटाय तेश कोन वराय तुमी जाय ते भाशेन लोकांक तुमी तुका येना हे भाशेन आहा तें कित्याक मदींच्यान तर ब्रीज व्हरो तूं दोनी वदां शेत पडे उत्ताय ती देखून पेडे जातली तें कांय करपाक मेळपाना आनी तें कॉम्पोजिशन दिताय म्हणटा आमी कॉम्पोजिशन कांय नाका कित्याक कॉम्पोजिशन कितू तेम दितले तुमी दितले 2 वर्सां 3 वर्सां दितली आनी मागीर कितें करतले लोक हांव शेतां काम करता म्हाका शेतां आहा सकल म्हाका ब्रिज येयलो नाका आयकता म्हाका ब्रिज येयलो नाका कित्याक आमगे शेतां वयले आमचे नाका आमी 10 जाणांक मुगे एकले गेले न्ही ते 10 जाणांक शेत आमगे पिगे शेत ते आमगे सकाळी सामान दवरलेली आनी सकाळी सामान घेवन काम करताले आनी जणकार आमगे जण आहा तो सकाळी सामान सकाळी तो जण हाडून रोसलेच्या एक वद पयस बेश्ट जाता ताका जण मेळटा पळय पांदूड हाडून सोडच्या पयस पावनासले तर तो हाडना तो दवरलो तो बामणान तो सगळो आमगे हाडलो आमी
नाव ना आणि काही ना सफाई सामान पेटी केला. पण आता त्याने शेत सामान दवरलं आता आमी सांबाळटाय तशें आमगे भुरग्यांनी सांबाळल्या पुरून देवा आर्ग न्हिदता आनी देवाको मागता. तशें आमगे सगळे गांवचे लोकांक ते पासत हांव मागता. म्हाका गरज ना म्हाका एकल्याक जाल्यार 10 जाणां पासत हांव मागता. आयकता म्हाका 10 जाणां जाय शेतकार 10 जाण जाय म्हाका शेतकार देखून हांव मेहनत करता देवाको मागता. ते ब्रिज आमगे शेतांतले हे नाल्या बरोबर ते मनशान वचो मनशान वचो. पूण लोकां फ्रीज येवकन न्ही फ्रीज जाय ना ते भाशेन मनशान वचो. आयकत रे बाबा आमी मनशां हाडले येयले आमगे घर भर गेल्ले म्हाका सगलो म्हाका गाड घालतलो प्लास्टर मारलो. पूण तुमको ब्रिज आतां शेतांतल्यान गेल्लो नाका आनी खंयच्यानी गेल्यार कोता येता. कोता येता पण हांवें घर शेतां पाळगान न्ही शेतांक वेद म्हण जायना. मागीर लोक म्हाका गाड घालतलो आतां तो झाड आसतलो आनी आतां जाग कांय मेळनाय. लोक सगलो आनी मागीर खंय येतले लोक वयचे पयलीं हांव खंय येतलो. तेंच्यानी मनशान व्हर खुशीच्यान सारको आतां बोगलेच्यान नाका कित्याक हांव सगलो लोक म्हणजे म्हाका म्हज्या भुरगीं बाळाक शेत सोडटलो त्या पासून हांव मेहनत करता. म्हणजे पूण शेतांतले नाका मनशान व्हराय आनी लोकां फ्रीज येता ते भाशेन नाका. मोहित खरंगटे for Herald TV. Watch on Herald TV.